तुका ते घर परत बांधलेले जाय बघ ते मोडला ते त्यांच्यानी जाय कितकी वर्ष जाली तू रावतले ते घरान ते आता बरं बरं ते असं न्ही कितके वर्ष जाले म्हटलेलं नळा घ्या 91 कनेक्शन दिलेलं 14 फॉर्म लाईन बाड 14 फॉर्म लावून बाडकाच्या हेजेसून घेतलेलं दिसतंय ना 91 कनेक्शन नळाच्या टॉयलेट वाले काढले म्हणता तुम्ही फक्त देवळा खातीर हो ना तेणी वाट केल्या आणि वो प्लॉट केला ओके वाट केल्या पण देवळाच्या कोण हे घेना आवाज उठयना कितें कितें आहलें ते दोणो हा वस्ट आणि सामान बीन आसलें कितें तिचे काढला मरे थोडी मोडकी बी तेंच्यांनी भितर येयली हे सगळे हांगा उडयला साथ दिला तिचे हांगाच आसले काय ते सगळे दार आटवले मग पिक्चरांचा हे म्हणलं फोटो बिटो घालून दाडा बाउन्सर हाडलेले असतं दिवपाले नोटीस सुद्धा तिने काय दिवंक ना जर तो खरंच काय नाही जाल्यार नोटीस तरी दिवंक जाय न्हू ती नोटीस तरी तिने काय दिवंक ना मॅडम तुम्ही कितें सांगूं सोदता तिचे चेडू तुमकां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना तुमी केन्ना पावली हांगासर आमी सकाळीं सवाय सातांक कळ्ळें तेची खूब मोडल्या म्हणजे भयणीन पळोवन कळ्ळें आमचें इतकेंच म्हणणें आहा कित्याक ती जाणटी तिका काय भायर वचोंक शकनात तिकाच कायदो तर कायद्यान तिचें सगळें बांदून दिवचें आनी आमची अपेक्षा कांय ना तेचे आनी ते पयलीं तरी आमकां तरी इन्फॉर्म करचें आहलें तेणी कितें तरी तिने सांगूंक जाय ना तिने सांगूं ना तिने हांव कितें म्हणटा तेच्या बाथरूमा टॉयलेटा चूल सगळे भितर तेची हालत कितें आहा ती खंय वयतली कितें एज कितें आहा तिची एज तिची आतां 80 आहा 85 हय ती स्वताच आपूण रांदताली एकटीच आपले स्वता तिका धाकटे चेडू तिका हाडून दिताले तेका जेवणान तिका 2 सुमार 1.5 सुमार ती हाडून जाल्यार जेवताली ती तितलेच जाले तितलेच आनी कांयच ना कित्याक तिचे कडेन जायत ना फक्त ती हांगा न्हाता करता सगळें करता उदक तापयता आनी उतरासान न्हिदता ती कोण कोण आशिल्ले तुमी कितें वळखतात तांकां जेन्ना मोडपाक कोण वळखना आमी फक्त ते वळखता प्रसाद आमी हांगा नासले ना आमी फक्त ते CCTV फुटेज पळयला तेन्ना प्रसाद साळगांवकर दिसता भितर ओके हां सरकाराक इतलें सांगता की तेचे हाचे कितें आहा ते तिने बांदून दिवचें जे तेचे बाथरूम तेजो टॉयलेट तेचे ते नळ हें सगळें केलां तेणे ते बांदून दिवचें सो आतां तुमी कितें कंप्लेन केल्या प्रसादाचेर हय कंप्लेन केला काल कंप्लेन केला पण अजून मेरेन इन्स्पेक्शनाक पुलीस येवंक ना हॅलो हांव रमेश हांव आहा केरीम वाडी शिवोले तुमी तो व्हिडिओ पळयलो आसतलो सोशल मिडियाचेर ती संगीता साळगांवकर 85 वर्साची तिचे घर मोडटना तुमी पळयलें हांगासर तेंचोच कोण रिलेटीव तो इवन घर तेजें आदलें घर मुनकार ती खूब वर्साचें घर आहलें आनी थंयसर एक 25 वर्सां जाले नळ आहलो थंयसर ओके आनी गव्हर्मेंटान आनी एक तांकां शौचालय टॉयलेटूय दिल्लो ताका 20 वर्सां जालीं ते टॉयलेटू तेणी मोडलेलो 3 वर्सां जालीं आनी आतां हें घर मोडटना तेजे नळू मोडून उडयला घर फोडून उडयला तुमी पळयला आसतले व्हिडिओचेर ते आतां तर हांव हांगासर येयला ते स्पॉटाचेर खूब जाणांनी म्हाका काल कॉलूय केल्ले कित्यान सांगलेलें की कमेंट केल्लो की हांव थंय वयतलो म्हणून आनी म्हाका कॉल येयल्लो की आमी ते घर बांदपाक बीन हेल्प करतले म्हणून तर हांवें तेंचे सोयऱ्यां कडेन उलयलो की ते बांदपाक म्हणटा तांकां हेल्प नाका ते करूंक शकता फक्त कितें तांकां एक परमिशन ना एक ऑथॉरिटी ते घर बांदपाक दिवचें
ते जाणट्यांनी हांवें ते जाणटे कडेन मातसो उलयलो आनी तिका चड व्हिडिओचेर हाडूंक सोदिना आनी कितें ऑलरेडी ती उलयला तमाशा करपाचें ना आमकां ते जाणटेचे 85 वर्साचे आनी ती एकूच उतर म्हणटा आपल्याक खंय तरी रावपाचें आसा आनी ती खूब जाम जालेली आहा कित्याक टॉयलेटाक ते टॉयलेट म्हणल्या खातीर ती 3-1 वर्सां जाली भायर वयताली रातचे तिका चड टॉयलेटाक वयचो पडटालो आनी ती जैन आसली म्हणून ती आतां खंय पोंग घालून आसली पोंग पडला तिका आतां आनी खूब जाण म्हाका तेंचो सोयरो सांगतालो की लोक कमेंट करताले की तूं तेजी चेडूं घरा कित्याक व्हरना तर तेजो जावूय तिका येयल्लो व्हरपाक ती कशीच जावयगेर वचपाक रेडी ना ती म्हणटा आपूण ह्याच घरान रावतली आपल्याक तेंच घर बांदून दिवचें तर हांव मागता की गव्हर्मेंटा कडेन नाजाल्यार ते ऑथॉरिटी कोण आसा कोणाक लागता तांकां की एक सिंपथी ग्रावंड लेवलाचेर जाता जाल्यार तिका हे बांदून दिवपाक परमिशन दिवचें तेंचे सोयरे ते रेडी आहा बांदपाक आनी ते म्हणटात आमी कोणाचो हो हेल्प नाका फक्त कितें तांकां एक परमिशन दिवपाक एक ऑथॉरिटी दिवपाक हेल्प करचो म्हणून ते रेडी आहा बांदपाक तिका आनी ती हांगाच रावंक सोदता मागता की गव्हर्मेंटा कडेन तुमी कसली योजना काडटा येयल्यार मोदी घर बांदतात नसलेल्यांक म्हणटा आतां आसलेल्यांचे घर मोडून उडयतात जाल्यार आनी हें आनी कितें उरलां एटलिस्ट म्हाजे ऑलरेडी आसा 21 वर्साची तांकां मातशी सेव करची आनी हो तेंचो मुनकर मॅटर मामलेदारान ऑलरेडी आसा मामलेदारान आसतना हें आतां घर मोडलेलें आसा गव्हर्मेंटान कोर्टान काय ऑर्डर दिवंक नासली हें मोडपाक घर बीन तर ते ह्या आसतना आतां मोडून उडयला तेंचो रिलेटीव आतां बोडी खंय सोडू पावसा पयलीं कितें जातालें जाणून पावसान आनी घालून